सो हे गाईज आयचो व्हिडिओ इतलो पावरफुल जाता चिंतलें नासलेलो. सो आयज सकाळचो व्लॉग गाईज कॉलेजासान चालू जाता. सो इन्स्टेड ऑफ गोईंग बस हांव आयज काका वारा वयतालो गाडयेन. सो तुमी व्यू पळोवपाक शकता. अशें गायज दिसता की पावस गायज वाटेर येतसो. तरी गायज अशें दिसून सुद्दां हांव गायज आयज रेनकोट घेतना कॉलेजीक वयतालो कित्याक गायज तो म्हाका जड लागतालो. सो फायनली गायज आमी हांगा टाकयेर सुमार पावपा आयलेले आनी टाकयेर पावोवपाक गायज हांव पावसाक घोगयता आनी अशें सत्री तर आसली गायज बट हांवें रेनकोट हाडलो नासलेलो आनी आमी गेले गायज गाडयेर. सो मागीर गायज पावस मातसो बारीक जाता तो पळोवन गायज मुखार येयले पूण गायज पावस बारीक जायना. सो मागीर आयला आनी गायज एक झाडा मुळार रावलो आनी वेट करपाक लागलो आनी तेदो म्हणल्यार गायज म्हाज्या पॅन्टीच्यान गायज सगळें उदक व्हांवपाक लागलेलें. इतलो पावस पडटालो गायज घोग्यांनी आनी झाडां मुळां आसून सुद्दां गायज म्हाजी फूल पॅन्ट ओली जालेली आनी हांगा तुमी पळोवन तुमकां कळटा आसतलें की हांगा कितलें उदक व्हांवता तें. आनी गायज गाडी येताल्यो वयताल्यो बसी काय पत्तो नासलेलो. मागीर गायज काका म्हाका परत व्हरपा आयलो आनी मागीर आमी वचपाक लागले गायज कॉलेजीक. आनी गायज बारीक पावस पडटालो. मागीर सत्री फुल्ल येयली आनी गायज हांव वचपाक लागलो आनी गायज भिजोन गायज सगळो काबार जालो आसा. शर्टा कलर तुमकां पळोवन कळटा आसतलो मागीर चेंज जाल्या आसा तो. सो फायनली गायज मागीर हांव कॉलेजी एंटर केलें आनी चलपाक लागलो डायरेक्ट. सो मागीर गायज भितर येयलो सत्री हांगा लायली गायज हांवें आनी येयलो आनी कल्पेशा कडेन बसलो आनी कल्पेशाक दाखयतालो हांव ओल जालो तो. आनी हो कल्पेश गायज चेडवां पयत रावता अशें हांव म्हणना गायज अशें म्हाका सगळें भुरगीं सांगताले. सो मागीर गायज आमी हांगा केंस बीस सेट केले बरे आनी मागीर गायज केंस चडूच वाडल्या कातरुपा पडटले. आनी कल्पेश गायज कितें पळयता म्हाका खबर ना. चेडूं बी पळयता जाल्यार गायज ताका मॅसेज मारपाक शकता. नंबर हांव दिता गायज म्हाका फक्त एक कॉमेंट करा. सो मागीर गायज आमी भायर व्यू पळोवपाक लागले आनी येयले आनी गायज आमी मागीर नॅक्स्ट लॅक्चरार येयले आनी बसले आनी हेणी गायज पयर केली ती नाटकां म्हाका हो करता म्हूण खबरूच आसलेलो. तरी गायज हांव मातशें हाका लायटली सोडलो आनी ही नाटकां जाली गायज चालू. मागीर येयले आनी गायज कल्पेश हांगा बसलो आनी हो प्रणव बाब हांगा गेलो आनी गायज हांव भायर पळोवपाक लागलो आनी हांगा गायज दोन भुरगे आसलेले तुमी पळोवपाक शकता. सायडीक गायज हॉस्टेल बांदप चालू आसा कॉलेजीचें आनी हांगा गायज दोन भुरगे आसलेले. तेंकां तुमी पळोवपाक शकता कितें करता ते. सो मागीर गायज प्रणव गायज म्हाजे खातीर घेवन येयलेलो आमलेट पाव. तो आपल्या खातीर हाडले गायज आमलेट पाव आनी म्हाजे फाटीं म्हाका पळय गायज हांवें म्हणलेलें तूं आवटेपण करतलोच म्हूण. पळय गायज एक गँग चालू जालें मागीर ब्लॉग प्ले करपाक. आनी गायज हेणे ते दिसा तुमी रील पळयली आसता गायज यूट्यूब अपडेट्स डेली म्हूण तेजें हांवें रील घातलेलें तेजी गायज 4 व्यूज गेल्या आनी बरी लज जाला. आतां गायज हें परत रील घालता गेलो आनी परत काय तेगी लज काडटलो. सो फायनली गायज हे भुरगे आजून खेळप चालू आसलेलें. मागीर गायज तुमी पळोवपाक शकता ते कितें करता ते. बाटले गायज कितें पायप लायला आनी ती दुसरी बाटली दुसरे सायडीच्यान लायला आनी ती गायज हे बाटली चिड्डीता. खबर ना गायज फ्युचर सायंटिस्ट म्हणपाक शकता आमी हांकां. सो फायनली गायज कल्पेश तांकां हांगच्यान उलो मारपाक लागलो. भाव दिसले आसता आपल्याले आनी ते कशें पळयता ते पळय. आनी हांगा गुरू आनी उदीत बसलेलो फाटल्यान जे की गायज शरमयता. आनी प्रणव गायज कितें म्हणटालो हांवें ताका केलो म्यूट. आनी हें कोण घेता आसता तुमी द छपरी चॉपरी चॉपरी. सो गायज हांव भायर कितें दाखय म्हणटालो म्हाका. सो फायनली गायज बरो वेळ टायमपास केलो आनी फूल 30 मिनटां टायमपास केलो आनी फोन दिलो हांवें कल्पेशा हातीं. आनी कल्पेश गायज कितें मेटे शूट करता. वांगडा रुनू बाब गायज रुनी बाब. सो मागीर गायज आमगे बॅटरी विराज गायज. आनी आतां गायज आमी म्हाका आतां गेमर आसा गेमरा पळया गायज गर्लफ्रेंडा वांगडा चॅटींग करपाक गायज बिजी आसा. आनी हांगा फाटलो व्यू पळोवपाक शकता गायज पावस मात चालू जाला आसा कितें घोग्यान गायज पावस लागलो. आनी मागीर गायज आमी येयले कॅन्टिना आतां म्हणटले खायत रावता मरे म्हणटलो ना गायज 2 लॅक्चर अटेंड केले म्हणटा कॅन्टिना आयले आमी आनी कल्पेशान घेतली रस आमलेट. आनी मागीर गायज प्रणवान आपलो एक्सपेन्सीव फोन भायर काडलो. व्हडलें डिलींग जालें गायज हांगा तेजें आनी महिंद्रा भितर. आनी फायनली डील गायज कंप्लीट करून स्मगलींग कंप्लीट जालें म्हणटा एक च्या घेतली हांवें. आनी गायज नंतर आमकां लॅक्चर आसलेलो आनी च्या गायज इतली गरम आसलेली ती न्हिवता म्हणल्यार गायज टायम लागलो. आनी मागीर गायज आमगे पुरा मंडल उदीत तर गायज आसतलोच कित्याक उदीत लॅक्चर बंक मारप आसा नंबर 1. सो मागीर फायनली गायज लॅक्चराक गेले आनी हें गायज कितें कॉम्पिटिशन आसलें तेजें गायज नांव बरोवपाक आमकां सांगलेलीं. सो आमी मेळटा तितले जाणां नांव घातलीं आनी मागीर फायनली गायज लॅक्चर काबार जालो आनी आमी वचपाक लागले. हो प्रणव हो आमगे दगू आनी हे छपरी आनी अनिकेत बाब हांगा गेलो. सो मागीर गायज
आमी काय शॉर्टकट वचपा लागले हांव आनी प्रणव आनी ओके अनिकेत बी येयला. सो मागीर तिनू वचपा लागले आनी काय उदीत आनी ते गुरू तियाळीच्यान गेले ते येयले ना हे सायडी. मातशें केस काम आसलें कितें तिरामोड सो बेश्टी 5 रुपया कित्याक उडोवपाक काय म्हूण प्रणवान दोगांक तकली लायले आनी आमी हे सायडीच्यान वचपा लागले. गरीब न्हू काय आमी दोगूय. सो फायनली काय चलता चलता आमकां मेळ्ळो काय वॉटरफॉल. सो वेट गायज दाखयता पळोवपा शकता गायज हांगा 2 वॉटरफॉल आसा. तुमी बेश्टे गायज पयशे उडोवन पयस पयस वयता हांगा येवपा आनी बसपा गायज वॉटरफॉलार. सो हांगा बी एक बारीकसो आसा गायज. सो मागीर फायनली आमी पावले तिळामोळ आनी काम बी केलें आनी बसले बसीक. आनी गायज हे बसी बसपा लागून आमी हेजे पयलीं 4 वरां बसी चुकयल्या कित्याक आमी बसोन वचपा आसलेलें अनिकेता आनी म्हाका. सो मागीर बस चुकयल्यो आनी फायनली एक बस बसपाची मेळ्ळी तेजेर बसले आनी आमी येयले डायरेक्ट सांवड्ड्या. आनी सांवड्ड्या गायज येवन आमकां दोगांक बस आसली गायज 5:30 आनी आमी हांगा 4 म्हणल्यार पावल्ले. सो कितें करता काय म्हूण आमी फूल बाजार हाडलो, परत बस स्टॉपार येयले, परत बाजार हाडलो, परत बस स्टॉपार येयले आनी फायनली गायज सांज जाली आसा आनी फायनली आमगे बसीन रॉयल एंट्री मारली पळोवपा शकता तुमी. सो मागीर फायनली बसी बसून गायज भायलो व्यू पळोवपा शकता तुमी. क्लाउडी जालें गायज आनी पावस येतो ते गायज शुवर. सो इतलें एक्सपेक्टेशन नासलें गायज इतलो लोक येतो म्हणून आनी हांगा अनिकेत बाब बसलेलो. सो मागीर फायनली बस सुटली आनी आमी पावले सांग्यार. सांग्यार पावले ना गायज हो सांग्यार वयलो ब्रीज तुमी पळोवपा शकता. सो ऑलमोस्ट हांगा पावले आनी हांगा गायज फोना कॅमेराचेर मातशें उदक पडलें ताका लागून ब्लर जाला आनी ग्लासू बंद केलो कित्याक घोग्यान पावस येयलो गायज. मागीर सांग्यार पावले, सांग्यारच्यान वॉल्त मारलें आनी वचपा लागले आमगे थंय. सो हांगा गायज 2 बसी लायन लागली आसा पळोवपा शकता. बट आमगे बसी गायज लायनी लागना कित्याक ही डायरेक्ट बस आमकां. सो फायनली गायज ती मागीर थंयच्यान सुटली आनी वचपा लागली आनी हांगा वाटेर गायज परत बस रावली कित्याक 2 जाण कोण चडपा आसलेलीं. आतां हांव म्हणटा आसलें तेंकां बस स्टॉपार येवपा काडनाका म्हणून. सो मागीर गायज दांड्यार पावले आनी दांड्यार 2-3 जाण रावलेलीं. सो मागीर गायज हांव फाटल्यान बसलो आनी अनिकेत बाबू येतालो म्हाज्या बराबर आनी भायलो व्यू पळोवपा शकता. आनी एक दिसा हो व्यू दाखोवपा लागून हांव म्हाजे फोन शेणयतलो इतलें शुवर. सो मागीर फायनली गायज एन्जॉय करता करता गायज हांव फायनली येयलो आनी आमगे थंय देवलो. सो फायनली गायज हांव देवलो आनी वचपा लागलो घरा. सो आयज दिसता गायज म्हाका व्लॉग चडूच व्हडलो जाला. सो आतां हांगाच हांव व्लॉग कवर करया. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज अशें म्हणटा दिसता गायज. घरा गेल्यार गायज हांव बसलों जेवणा. आयज आहलें गायज चिकनाची चिली आनी आतां जाली आसा गायज रात. सो आतां हांगा आमी व्लॉग कवर करया. थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगांत नेक्स्ट सरप्रायजा खातीर. बाय बाय.